हॅलो, हांव डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो. ह्या फावटी जी कोवीड सर्ज जाल्या पळय ती एक म्हयनो जालो, आमी सगळे डॉक्टर्स, सगळे नर्सीस, सगळे हेल्थ केअर वर्कर्स सामके जाम जाले. Not just jam physically, I think we are emotionally, we are mentally completely on the verge of a breakdown. आनी कारण मेन म्हणल्यार की ह्या फावटी फक्त पेशंट्स वाडूंक ना, पूण जे मरतात आनी जे सिरियस जातात पळय ते सगळे सगळे तरणाटे 30, 35, 25 वर्सांचे. तांकां पळोवन एक जो आसा आमचो पेशंट ताका खरस मारता, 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 खरस मारता. तकले न्ही तुमी फक्त आयकून की हांवें खरस मारता म्हणून 30 सेकंड्साक म्हणलें म्हणून हें जाल्यार आतां 25 दीस ताका खरस मारता ते. ताका NIV लायला, HFNO लायला, चुरचुऱ्या बावड्याचें सगळें केलां, पूण आजून खरस मारता ताका. सो हें तुमच्या भुरग्यांक जावंक शकता, तुमच्या भावांक जावंक शकता, तुमच्या भयणीक जावंक शकता, तुमचे जे कोण लागींचे आसा पळय ते जावंक शकता न्ही, जातलेंच हें. कित्याक ज्या प्रमाणे हो म्युटंट स्ट्रेन गोवान सामको गोंयभर फैल्ला पळय तो इतलो भयानक की खरेंच म्हणल्यार समज तुमी वॅक्सीन घेवंक ना जाल्यार कोणाक गुळी पडटली पळय ती it's like a sniper, it's just waiting to attack you. आनी हांव समजता की आमची इकॉनॉमी इम्पॉर्टंट, हांव समजता की हय म्हाका हांगा बसून एक डॉक्टर म्हणून तुमचो कसो धंदो चलता पळय तो, तुमकां कशें तुमच्या फॅमिलीक जेवण पावतलें पळय तें, टॅक्सीवालो जावं, कोणूय बारीक धंदोवालो जावं, कोणूय बारीक हॉटेल चलयता पळय तो, हांव समजून घेता की हय तुमची इकॉनॉमी इम्पॉर्टंट, ती जावपा जाय. Even I am not in favour of a complete brutal lockdown that happen like it happen the last time, certainly not. पूण जें आमी बंद करपाक शकता पळय तें, जे लोक जमता पळय ते पिशां भाशेन, लग्नां, लग्न आमी 15 दीस पोस्टपोन करपाक जायना, पार्टी पोस्टपोन करपाक जायना, कजिनोन वचपाक मातशें 15 दीस पोस्टपोन करपाक जायना, जात्रा, रिलिजियस फेस्टिवल्स, पॉलिटिकल रॅलीज मातशें 15 दीस पोस्टपोन करपाक जायना. आमी आमी इतले गोंयकार आमी इमोशनल, गोंयकार आमी पॅशनेट, पूण आमी मूर्ख, सामके मूर्ख. We are on a collective suicide mission, particularly in Goa. We are not getting the RT-PCR test done for the tourists who are coming in. We are not screening anybody. Clubs are packed, casinos are packed still. I don't understand. 15 days, just do that, bring down the rate, go back to your economic activities that were there. नाल्यार हें फक्त प्रोलॉंग जाता. देवाक खबर आनी 1 म्हयनो 2 म्हयने कितले आनी लोक मरतले पळय ते, कितले आनी families are going to be bereaved. This is not what a decent society does. पॉलिटिशियन्साक सोड तूं, बाकीचे बिजनसमॅन सोड तूं, आमी लोक कितें करतात पळय तें पळोवपा जाय न्ही. ही परिस्थिती जी आसा पळय ती ह्या फावटी, गेल्या फावटी पूण मातशी ती सवकास येताली आमकां, केस्यो सवकास येताल्यो, इतल्यो सिरियस येनाशिल्ल्यो आनी आमकां डॉक्टरांक टायम मेळटालो लोकांक साल्वार करपाक. आज ऑक्सिजन ना किंवा लोक ट्रॉलीचेर GMCन जमनीचेर, प्रायवेट हॉस्पिटलासून जमनीर दवरपा पडटा आमकां. इतली परिस्थिती जाल्या, इतली भयानक परिस्थिती जाल्या. सो एक पुणी मातसो कमी करपाचो प्रयत्न by keeping all these gatherings to a complete minimum strictly by law, ह्या सरकारान तितकें पुणी करपाचें. बाकीचो सरकार कितें करता पळय तो, खंय गडटा, खंय कोण पडटा, कोण विकतो घेता, कोण विकतो, कोण भायर उरता, कोण भायर उरता पळय तेन्ना बोवाळ मारता कसलो पळय तो, तें सगळें आमी पळयता. सरकार आनी ऑपोजिशन म्हणल्यार आमकां फकावपाची गरज ना, आमकां कळटा तें. पूण आमी लोकांक पुणी एक निर्णय घेवपा जाय. Please do not assemble in large quantities for any damned reason for the next 15 days. Otherwise, you're going to lose a loved one. And trust me, losing a loved one or going through the sheer horror of suffering from COVID, and I reiterate again, this time it is young patients who are going through the trauma. It is young patients who are dying, and we have no bloody reason to kill our young people like this simply because of our negligence, simply because of our selfishness, and simply because of our short-sightedness. I don't know whether this is going to have any goddamned impact on society, but I had to get it off my chest. Thank you very much.